भाग्यवान कुर्सचे गुरुवे निवारण आमचे देवा आमच्या दुश्मनांतले बापाचे पुत्राचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. सोम्याच्या बडव्यान मरी एक बरी खबर हाडली आणि पवित्र आत्म्यावर ती गर्भेस झाली. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. अबळे सोम्याची साकन तुझ्या शब्दाप्रमाणे म्हज्या थंय जावं. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आणि देवाचो पूत मनीस जालो आणि आमच्या मदेशी येलो. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. भाग्यवती देवाचे माये आम्हा पसत विनंती कर ख्रिस्ताच्या पसण्याक आम्ही पावस जावच्या खातीर प्रार्थुया. ये सोम्या बडव्यान बरी खबर दिल्या वरवी तुझ्या पुतान ख्रिस्तान मनुष्यपण घेतले आम्ही जाणा जाल्या. ताच्या कष्टांनी क्रूसावरवी जीवनपणाच्या आनंदाक आम्ही पावसे. तुझी कृपा आमच्या अंतस्करणी वोत म्हण मागता त्याच ख्रिस्त आमच्या सोम्या मरिफात आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक देवा गेल्या बडव्या म्हज्या राखण्या सर्गीचे देन म्हाका दिलाय. तुझे तबेन म्हजी मोत तूं वाडाय म्हाका राख सांबाळ चलय आमेन. आमचे बापा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं तुझे राज आमकां येवं तुझी खुशी सर्गात जाता तशी संसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्या बक्षितांव तशी आमची पातकां बगस आनी आमकां ताळ्यां पडूंक दिनाका पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान मरिये कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाचे माये आम्हा बापया खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक आमेन. इसाया प्रवाद्या पुस्तकान अविस्मर 54 ओळी 17. आयसाया चॅप्टर 54 वर्स 17. तुझ्या विरुद्ध वापरून केलेली खंयचीच हत्यारां सफळ जावची ना. वापरवायची एक भासोणी आज डे 126 दिसाची एक वर्ती भासोणी जावन आसा. पण ह्या तुझ्या विरुद्ध वापरून केलेली खंयचीच हत्यारां सफळ जावची ना. तुका गुन्यांवकार करता ती हर एक जीव फटकिरी म्हणून तूं रुजू करतले. हे सर्वेस्पराच्या सेवकाचे सुभाग म्हजे वरवीं तांकां सडवण मेळटली म्हणटा सर्वेस्पर. म्हज्या मोगाचेनू भो आपुरबायेचे उतार ह्या सकाळीच्या वेळार आमकां जण एकल्याक म्हणटा की देवाचे उतार तुझ्या विरुद्ध वापरून केलेली खंयचीच हत्यारां ती सफळ जावची ना. खंयचीच हत्यारां तुझ्या विरुद्ध वापरी जेम चिंतला जावं फ्रो तुका सकयल पडा जेम चिंतला जावं फ्रो जाल्यार ती खंयचीच हत्यारां सफळ जावची ना. खंयचीच हत्यारां सफळ जावची ना. आज ही वर्ती भासोणी देवाचे उतर आज आमकां दित्या आसा. त्या खातीर त्या उतराक आमी अर्घ दिवया. मंगळा बापा तुका आमी अर्घ दिता तुका आमी वाकणटा तुका आमी दिनवासता. बापा तूं विस्वासी दयाळ आनी काकूदार. बापा तूं तुज्या भुरग्यांक राखताय सांबाळटाय. आज आमचे विरुद्ध उठलेले हर एक मोडा तूं शांत करतलो देव जावन आसाय. बापा तुज्या वर्त्या काकुती खातीर तुका आमी अर्घ दिता वाकणटा आनी दिनवासता. प्रेज द लॉर्ड. म्हज्या मोगाचेनू एकडे वाचया. आज आमी उतार भो आपुरबायेचे उतार एक भासोणेचे उतार हर एक दीस आमी क्लेम करूंक जाय. हर एक दिसा उसारूंक जाय. आयसाया चॅप्टर 54 वर्स 17. तुझे विरुद्ध वापरून केले तुझ्या विरुद्ध वापरून केलेली खंयचीच हत्यार सफळ जावचे ना. सफळ जावचे ना. खंयचीच हत्यारां तुझ्या विरुद्ध वापरून चिंतला ती खंयचीच हत्यारां
सुफळ जावची ना तुका गुन्यांवकार करता ती तुका गुन्यांवकार करता ती हर एक जीब फटकिरी फटकिरी म्हणून तू रुजू करतलो. एकडे पळया उत्पत्ती पुस्तकांत 20 ओळी 18 एकडे वाच्या 18 वाच्या जो बाय अब्राहम जिवंत असताना ताच्या सेवकांनी खणलेल्यो जो बायो अब्राहमान जिवंत असताना ताच्या सेवकांनी खणलेल्यो आणि ताच्या मरणा उपरांत फिलिस्तीयांनी भरून दाबून सोडल्यो. त्यो इसाकान उक्त्यो केल्यो. सगळे इसाकान उक्ते केल्यो. आपल्या बापायन दिल्लींच नावा इसाकान त्या बायक दिली. ओळी 19 पळया इसाकाच्या सेवकांनी फालक्यान ते बाय खणली आणि तांकां झरीचे उदक मेळ्ळे. कित्याक म्हणल्यार जेनेसिस चॅप्टर 26 वर्स उत्पत्ती पुस्तकांत 20 ओळी 12 आणि 13 वाचे घडी इसाकान त्या प्रदेशान बी वोंपली आणि त्याच वर्सा 100 वांट्यांनी लुवली. कित्याक म्हण मुखार पळया कित्याक सर्वेस्परान ताचेर आशीर्वाद घाल्लो. कित्याक सर्वेस्परान ताचेर आशीर्वाद घाल्लो. कित्याक परतून म्हणा सर्वेस्परान ताचेर आशीर्वाद घाल्लो. परतून म्हणा कित्याक सर्वेस्परान ताचेर आशीर्वाद घाल्लो. आज म्हज्या मगच्चनो देवाचो आशीर्वाद आमचेर आसूंक जाय. पळय हांगा म्हणटा की वर्स 19 इसाकाच्या सेवकांनी फालक्यांत एक बांय खणली आणि तांकां झरीचे उदक मेळ्ळे. इसाकाच्या सेवकांनी कित्याक इसाकाचेर देवाचो आशीर्वाद देवाची बेसांव इसाकाचेर आसल्या कारणा खातीर इसाकाच्या सेवकांनी फालक्यांत एक बांय खणली आनी तांकां झरीचे उदक मेळ्ळे. त्या खातीर आमकां उतार म्हणटा हांगा पळय अपुरबायेचे उतार जुवांव प्रमाणे शुभ वार्तांत 27 ओळी 30 आनी 7 पळय जॉन चॅप्टर 7 वर्स 37 पळय कडे परबेच्या निमाण्या आणि चड 10 वाजेच्या दिसा जेजू उबो रावन वडा ताळ्यान म्हणा लागलो की कोणी तानेला जाल्यार तो म्हजे सरशी येव आणि पियो. कोणी तानेला जाल्यार तो म्हजे सरशीन येव आणि पियो. कित्याक हांव ताका झरींतले उदक दिता. आज इसाकाच्या सेवकांनी फालक्यात त्या बांय खणली तांकां झरीचे उदक मेळ्ळे. ओळी 20 वाचया गेरेराचे गवळी इसाकाच्या गवळ्या लागीं झगड्याक देवले. तांणी म्हणले हे उदक आमचे. देखून इसाकान ते बांयक एसेक म्हूण नांव दिलें. ते झगड्याक देवले आनी ती बांय आपणाची कनेतले आनी हे उदक आमचे, ही बांय आमकां जाय म्हणून तेणी झगड्याक देवले. इसाक थंय झगडोन रावलो की ना. इसाक मुखार गेलो अनेक बांय खणली. त्या बांय ती झरीचे उदक आयले. थंय झगडोंक आयले. त्या खातीर आज उतार म्हणटा आयसाया चॅप्टर 54 वर्स 17 तुझ्या विरुद्ध वापरूंक केलेली खंयचीच हत्यारां सुफळ जायनात. हांगा म्हणटा की देवाचे उतार हांगा पळय ओळी 20 म्हणटा जेनेसिस चॅप्टर 26 वर्स 20 म्हण गेरेराचे गवळी इसाकाचे गवळ्या लागीं झगड्याक देवले. तांणी म्हणले हे उदक आमचे आनी आमकां जाय. जाल्यार म्हज्या मोगाचे न्हू इसाकाचे देवाचो आशीर्वाद देवाची बेसांवां इसाकाचेर आसल्या कारणा खातीर इसाकाचे सेवक खंय बांय खणटाली थंय झरीचे उदक येवंक सुरू जालें. लास्ट तांकां फेडअप जालें. लास्ट म्हणटा की आमकां उतार पळय देवाचे उतार भोव आपुरबायन म्हणटा की वर्स 26 वाचया वर्स 26. एक दीस गेरारांत अबिमेलेक आपल्या मंत्री अहुजाता सोवे आणि सेनापती पिकोला सोवे इसाक सरशी आयलो. इसाकान ताका विचारले तुम्ही कित्याक म्हजे सरशी आयल्या? कित्याक आणकी म्हजे सरशी आयल्या? कित्याक म्हाका सतयतात? तुम्ही म्हजे दुस्मान
आणि तुमच्या प्रदेशांतलो म्हाका तुम्ही भायर गेला ताणी जाप दिली सर्वेस्पर तुझे सवे आसा सर्वेस्पर तुझ्या सवे आसा म्हण आता आम्ही जाणा आम्ही कितल्यो बायो खणली ते उदक येवना बट तुझ्या सेवकांनी बाय खणली ते उदक आयले आणि आम्ही ते आमचे भितर करूंक चिंतले अनेक बाय खणली थंय उदक आयले आता आमकां कळले तुझ्या सांगता देव आसा वाचे आमी ते परतून ते वळी सर्वेस्पर तुझे सवे आसा म्हण आता आमी जाणा त्या खातीर जोशुआ चॅप्टर 1:3 म्हणटा की तुवें पांय दवरलेली हर एक भुंय आशिर्वादी जातली हांगा म्हणटा ती दुस्मान कित्याक आतां आमी जाणा तुजे सवे देव आसा तुझे विरुद्ध वापरून गेलेली खंयचीच हातेर सुफळ जायना दुस्मानीन येवन ते उदकाची बांय तांच्या अधीन करून घेतली जाल्यार इसाकाक आनी इसाकाच्या सेवकाक कांयच करूंक जावना म्हज्या मोगाचे न्हू एक घडीत आमच्या जिवितांत आमी वयर वता आसतना कोणे म्हण सकयल घाला जावं फुरो आमी वयर वता आसतना कोणे आमचें नांव पाड केला जावं फुरो आमकां कोणे अन्याय केला जावं फुरो आमकां कोणे फसयला जावं फुरो आमी बरें घर बांदले ते पळोवंक जायनासतना कितल्याय सुवातेर आमचें नांव पाड केला जावं फुरो आमची भुरगीं भायल्या गांवांत बऱ्या कामाक पावली ते पळोवंक जायनासतना आमच्याच मदें कितल्या लोकांनी केस्तांवां झगडे कोर्टान केस केला आनी कितें परत केला जावं फुरो म्हज्या मोगाचे आज तूं देवा तें बळवून जावन आसते वयसला तुजे विरुद्ध कितेंय करूं दी कितली दुरसोणी करूं दी कितले नावपाड करूं दी कितले तुका दुखोवन दी कितले तुका सकयल घालूं दी खंडीत जावन कांयच करूंक जायना कित्याक देव तुज्या पक्षान आसा तूं बेश्टे निराश जावन अयो कंगाल जावन आज दोळ्यांत ते दुखा कडेन ते आसाय तुज्या सगळे देव आसा त्या खातीर पळया दुस्मान इसाकाला येवन म्हणा लागले की तुझ्या सगळे देव आसा आता आमकां खात्री जाले आज तुझे विरुद्ध कोण उठला देव सर कोणा पुसलेला देव सर कोणाच्या थावन आज काम करते आसा तुका डिस्टर्ब करूं तुका सकयल घालूं तुजी मोतीचें समाधान होगडोवंक तुका अस्कत करून घालूं देव सर कोणा ना कोणा थ्रू आज तुझ्या जिवितान काम करता जावं फुरो भिया नाका कंगाल जाय नाका गावचे नाका आयचो दीस तुजो जावन आसा कित्याक तुजे विरुद्ध वापरूंक गेलेली खंयचीच हत्यारां सफळ जायना जावं फुरो कोर्ट केस जावं फुरो विंगड रितीन आज जो सकयल पडते आसाय देव तुज्या पक्षान आसा त्या बळवून देवा सांगता एक जावन राव कित्याक परतून म्हणटा की आमकां देवाचें उतर आयसाया चॅप्टर 54:15 पळया आयसाया चॅप्टर 54:15 कोण तुझेर आक्रमण करीत जाल्यार म्हजो हात तांतो आसचो ना जो तुझेर आक्रमण करता तो तुझे मुखार पडटलो जो तुझेर आज आक्रमण करता कोण आमचेर आक्रमण करता आमचो शेजारी नाही परतून म्हणटा तुझो घोव तुझ्या बायल नाही आज अनेकलो व्यक्ती देवसार म्हणलो खोटो आत्मो आज कोणा थ्रू आमच्या जिवितान आक्रमण करता आनी आमची मोतीची समाधान होगडयशिता तसली सकत आज तुझेर आक्रमण करची ना तुझ्या भुरग्यांचेर आक्रमण करची ना आज दुबळी काय तुका हाण घालची ना तुका जैत लाभयतलो तुजो सोमी तुजो सडवंदा तुजो जीव तर तुझ्या सांगात आसा त्या देवा अर्कादी वाकणी कर आणि स्तुती कर तुझ्या सांगत थोडो वेळ खर्च कर आज खर्च कर बापूची बासोणीची उतरां इसाकाच्या सेवकांनी खंय बांय खोंडली ते उदक मेळ्ळे झरीचे ते मोसोर सुरू जालो पळोवंक जावना दुस्माना आज लास्ट 11 वेळा दुस्मानत इसाका लागीं धांवून आयले आनी म्हणा लागले की तुझ्या सांगात देव आसा आज तुमच्या संग देव आसा देवाच्या मोगाची भुरगीं तुमी जावन आसा त्या खातीर काल्पनीक खाणयेचेर पातयणी दवरनाका
खंयच्या पिंतीसपणाच्या पातळी देवा लागात खंयचे मनुष्य उरलेल्या उतराचेर न्ही देवाच्या उतराचेर पातळी दवरीन आयचो दीस सोमार आसा आमी आराम करया सगळो हप्तो खंडीत जावन देव आमचे झुजतालो आनी आमकां जैत मेळटलें आशिर्वादां बेसामां आमच्या जिवितांत देवून येतली जावं फुरो आज सकयल पडची परिस्थिती तुज्या जिवितांत आसल्यार जावं फुरो तुजी भुरगीं कश्टाच्या जाग्यार पडटा जाल्यार देव परतून तुमकां रेस करतलो त्या खातीर म्हज्या मोगाचेर आयचो दीस आनी सगळो हप्तो देवाचे समर्पीत करया ह्या गायनान देव अर्घ दिवन हांगाची दोन टेस्टिमनी आमी आयकुया. हांव युएसएन उलयतां. हांवें सुमार 2 वर्सां पयलीं युएसएच्या पर्मनंट रेसिडेन्साक एप्लाय केल्लें आनी तांची एप्रुवलाक हांव रखतें आसली आनी इल्लें टेन्शनार आसली. हांवें डिवायन मर्सी टिमाक पिटिशन धाडलें आनी तांणी म्हजे बसून मागोवंक सुरू केलें आनी हांवें मागोवंक सुरू केलें. मागून सुरू करून करेक्ट 1 म्हयन्या उपरांत म्हाका एप्रुवल मेळ्ळें. हांव समय देवाक अर्गां दितां आनी ब्रदर प्रकाशाक आनी तांच्या टिमाक देव बरें करूं म्हणटा. प्रेज द लॉर्ड. लव यू जीसस. प्रेज द लॉर्ड. देवाक जावं अर्गा होगलाप महिमा. हांव चिकमंगळूरतान उलयता आसा. आमच्या घरांत थोडे गरजे खातीर हांव डिवायन मर्सी ग्रुपाक पिटिशन धाडिल्लें. तांणी साम चॅप्टर 34 वर्ड्स 19, साम 121 2 and 3, प्रोवर्ब चॅप्टर 16 13, इशाया 41 13, योवाना 11 40, झेकरिया 2 9, झेफन्या 3 17, एक्सोडस 14 14, जेरेमिया 30 17, साम चॅप्टर 94 14,
या आमी सदांच आमच्या मागण्या वेळार रिपीट करतेत आसल्या म्हाका टायम आसतना पुरो हांव रिपीट करतेत आसल्या आमच्या घराक बरे बडेदार जाय आसले 2 फॅमिली आयल्या देवाक जावं अर्गा आमी स्मॉल प्रॉपर्टी परचेस केले ते बऱ्या तरान रजिस्ट्रेशन जालें देवाक जावं अर्गा आमच्या ऑफिसांत एकलो म्हाका मनी चीट करूंक आयलें ते प्रॉब्लम सॉल्व जाले देवाक जावं अर्गा आमच्या कुटुंबांत एक काजार आसलें ते अप्रुबायन जालें देवाक जावं अर्गा म्हज्या पुताक बऱ्यान बरें काम फावो केलें देवाक हांव काळजांत अर्गा म्हणटा आमच्या खातीर मागले सगळे सेरी देऱ्यांक फ्रेंड्साक हांव थँक्यू म्हणटा स्पेशल थँक्स डिवायन मर्सी ग्रुपाक तांच्या वावरा खातीर हांव सदां मागता थँक्यू जिसस हालेलुया हालेलुया पांच भासोनी आमी जण एकली हे सकाळीच्या उसारया आनी त्या देवाक अर्घ दिवया भरवशान जण एकली सांगतलो म्हणया Isaiah chapter 60 verse 20 या फुडा तुजो सूर्य अस्तमचो ना वा तुजो चंद्र नाचमचो ना कित्याक सर्वेस्पर तुजो सासनीक उजवाड जातलो आनी तुज्या रुदानाचे दीस सोंपताले Deuteronomy chapter 31 verse 6 धैर्य घेया आनी थीर रावा तांकां भिये नाकात आनी थरथर नाकात कित्याक सर्वेस्पर तुजो देव तुझे सोवे वेता तो तुका सोडून घालचो ना तो तुका सांडचो ना Isaiah chapter 62 verse 3 सर्वेस्पराच्या हातान तू एक महिमेचो मुकुट जातले तुझ्या देवाच्या हातान एक रयाल किरीट बारूक chapter 4 verse 30 जेरुसलेमात धैर्य घे जाणे तुका तुझे नाव दिले तोच तुका बुजयतलो Ezekiel chapter 37 verse 26 हांव तांचेकडे शांतीचो करार करतलो ससनाक तकतलो करार हो जातलो हांव तांचेर आशीर्वाद घालतलो आनी तांकां वाडयतलो म्हज्या मगजन एकडी आमचो हात आमी उक्ते दवरया आज तुज्या विरुद्ध वापरूंक केलेली खंयचीच हत्यारां सुफळ जावची ना भिया नाका तुजो देव तुज्या पक्षाक आसा तुका राखून व्हरतलो आनी तुका सांबाळून व्हरतलो आज सगळ्या अनवरांमध्ये कश्टांमध्ये तुजो देव तुका सांगात दिते आसा येवच्या कुतांत्र्याक कावचेण्याक गिराराय बेसरायक आज भिया नाका कित्याक तुजो देव तुका सांगात दिता मंगळा बापा आयज दीस आमी तुज्या हातांत समर्पण दिता उतार म्हणटाय की तुजे विरुद्ध वापरूंक गेलेली खंयचीच हत्यारां सुफळ जायना बापा आज तूं सामका आदार दी बळ दी कृपा दी निवार वायटातावन वेगनातावन अनवरतावन पत्का संकळेतावन आज बापा तुजी कृपा आमचे देवय म्हणून तुजे लागीं परतून मागता आमेन प्रेज द लॉर्ड म्हज्या मगजनू विशेष मांडवळ जावन आसा आज सोमाराचो दीस जावन आसा 14 तारीख सेंट जोसेफ चर्च जू 7 to 7:40 म्हणजे 7 to 7:40 पवित्र मिसाचे बलिदान 7:40 to 9:20 विशेष आराधन त्या स्वतः आसतले जण एकले येया आनी सुमीची वृत्ती सकत अनुभव करा थोडी वर्सां ट्रान्सलेट इंग्लीश आसतले कोंकणी ट्रान्सलेट इंग्लीश थोडी वर्सां आसतली त्या खातीर येया हे आराधना ट्रान्सलेटींग आसतले आनी सुमीची सकत अनुभव करा तशेंच 16 तारखेर बुधवारा सेंट चार्ल्स हॉल वोकोला त्या 7:30 to 9 विशेष अर्घ वाकाणी आनी विशेष पिडेवंता खातीर गरजेवंती मागणे आसतले ऑगस्टच्या 18 तारखेर शुक्रारा आवर लेडी ऑफ नाझरेथ चर्च बांदर वेस्ट 7:30 to 9:30 विशेष आराधन पिडेवंता खातीर कश्टतल्या खातीर दुकान असल्या खातीर जण एकला तर विशेष मागणे येया एकामेका सांगा वडा संख्यान सोम्याचे सकत तुम्ही अनुभव करा ऑगस्टच्या 19 तारखेर शनिवारा ज्ञान आश्रम महाकाली अंधेरी त्या स्वतः फुल डे आमचे प्रोग्राम आसतले फुल डे सकाळी 9 तावन सांजे 4 वरांपर्यंत पिडे आसता खातीर आनी कश्टतल्या खातीर आनी विशेष मागणे त्या स्वतः आसतले त्याकान आनी कोणाक बायलांक वचूं इस्रायल वचूं थोडे स्टुडंटां त्या स्वतः रावला जाल्यार तुमी त्या एका दिसाच्या रितीरे सुखान आसतना येया आनी सुम्याच्या वर्त्या मोगाक अनुभव करा परत 4 टेस्टिमनी ऐकुया
आणि दीस आमचो जावन दी जण एकल्याचो आशिर्वाद असो बेसांव असो आनी कृपे असो. हांव जॉयस पयल्यान पयले टेस्टमनी दिवंक गडाय केल्ल्याक माफ मागता. हांव 5th मंथाचे प्रेग्नेंट आसतना अनामली स्कॅनान डाऊन सिंड्रोम म्हूण रिपोर्ट आयले. हांवें ब्रदर प्रकाशाक पिटिशन घालें. तांणी म्हाका वर्ड ऑफ गॉड दिले. ते आमी रिपीट करतत रावली. आतां डिलिव्हरी जावन 4 months जाले. खंयचेय प्रॉब्लम नासतना हेल्दी बेबीक डिलिव्हरी जाल्ल्याक आनी सर अवघडांतून राखून व्हेल्ल्या धन्य देवाक हांव अर्घ दितां. आनी आमचे खातीर मागलेल्या ब्रदर प्रकाश आनी तांच्या टिमाक देव बरो कर म्हणटा. थँक्यू जीजस. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. Praise the Lord. My name is Rolit and I'm speaking from Muscat. My husband was going on drinking alcohol and he was always, every day this was happening. Even my in-laws house there was no that much cooperation and I was very sad and all alone. When then I had given my petition to Brother Prakash and his team to Divine Mercy. They had sent me the prayer and I was repeating that word of God every day with my daughter and my family. And I'm so thankful to God that He has listened to my prayers and my husband has stopped drinking. He is taking care of us now and taking care of us with love. I thank Brother Prakash and his team for praying for us and God for listening to our prayers. Thank you, Lord Jesus. Praise you, Lord Jesus. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. हांव मँगलोरतान उलयतां. म्हाका हरदान 3 दिसतान कठीण दूख आसली. कितलें वखद पुसल्यार घरा हें जायनातलें. आज सकाळीं हांव आस्पत्रेक बैसरलीं एक्सरे काडूंक आनी बैसरतना हांवें देवाक सांगलें, देवा म्हजो रिपोर्ट पुरो नॉर्मल दी आनी हांव तुका टेस्टमनी दितां. आनी आतां हांव आस्पत्रेंत आयलीं मात्र आनी म्हजो नॉर्मल रिपोर्ट आयलो सगळो. डॉक्टरांनी म्हळें तुका कांयच ना, काही इल्लेशें एसिडिटी गॅस्ट्रिकाचे इल्लेशे प्रॉब्लम्स आसतले म्हणून गुळयो दिल्यात. येद्या व्हडल्या जाप म्हज्या थंय केल्ल्या धन्य देवाक हांव काळजांतावन अर्घ दितां. अर्घ आनी हेगळो तुका सुमया जेसू. अर्घ आनी हेगळो तुका सुमया जेसू. महिमा तुका सुमया जेसू. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. हालेलुया. ब्रदर म्हजें नांव प्रवीण. हांव एका MNC कंपनीन काम करता म्हणल्यार मस्त इंट्रस्ट आसलें, सो हांवें एप्लाय केलें. एका कंपनींतल्यान म्हाका इंटरव्यू कॉल आयले आनी हांवें इंटरव्यू दिलें. तांणी म्हणलें 2 वीक उपरांत रिजल्ट येता म्हणून. बट 2 वीक जाले उपरांत रिजल्ट येवना. सो हांवें तांकां कॉल केलें, तांचे कांय रेस्पॉन्स नासलें. हांवें चिंतलें हांव सिलेक्ट जावना म्हणून हांवें दुसऱ्या कंपनींत इंटरव्यू दिलें. थंय हांव सिलेक्ट जावना. लास्टाक लोकल कंपनींतल्यान म्हाका एक जॉब ऑफर आयलें. हांवें ऑप्शन नासतना हांवें एक्सेप्ट केलें, बट तातूंत म्हाका इंट्रस्ट नासलें. हांव जॉयनींग फॉर्मेलिटीज कंप्लीट करनासतनाच म्हाका स्टार्टिंगाच्या कंपनींत इंट्रस्ट आसल्या कंपनींत म्हाका कॉल आयलें आनी तांणी म्हणलें की हांव तांच्या जॉबाक सिलेक्ट जाला म्हणून. आनी म्हाका तांच्या जॉबाचें कन्फर्म जालें. सो आतां ऑफर लेटर येयला. हें येदो व्हडलो उपकार केल्ल्या धन्य देवाक हांव अर्घ दितां आनी एक म्हज्या लायफांत एक मिरेकल जालो म्हाका भोगता. आनी एक म्हज्या धाकटुची साखर दिवंक आशेता. तो इज्रायल वचचें म्हणून मातसो ट्राय करना आहलो. 2 वर्सां जाल्यार विजा येवना. तो इंटरव्यून पास जाता म्हणून ताका देर नासलें. आतां तो इंटरव्यून पास जावन इज्रायलाक बऱ्या रितीन पावला. इतले व्हडले उपकार केल्या धन्य देवाक हांव अर्घ दितां आनी आमच्या पासून मागल्याक तुमकां आनी तुमच्या टिमा पासून ती आशिर्वाद मागता. थँक्यू ब्रदर.